नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यक्रमात. आयज आमी अशे एका व्यक्तीक मेळटले ज्या व्यक्तीन आपले लायफाचे ऑलमोस्ट 23 वर्सां लोकां कडेन संवाद करून लोकांचे प्रश्न सुटावे केल्ले आसात. जे प्रश्न आमकां दैनंदीन जिवनान आसता, जे आमी म्हणटा की हेल्थ इज वेल्थ, हे सदांच सगळी कडेन उलयल्लें वता. जाल्यार हेल्थ वेल्थ कितपत आमी तेजेर म्हणटा तशें वागता काय कितें? दैनंदीन जिवनान आमी जे जेवता, कोणा कडेन उलयता, सगळो जो आमचो डे टू डे लायफ जे आमी जगता तातूंत आमी कितपत योग्य रितीन आपल्या हेल्थाची काळजी घेता. आतां आयज नो पॉलिटिकल नो कल्चरल हे सगळे एक्टिविटीज तुमी पळयतात, हे सगळे इंटरव्यूज तुमी सदांच आमच्या चॅनलाच्या द्वारे पळयतात. पण आयज आमी तुमच्या खातीर, तुमच्या हेल्था खातीर आयज हो एपिसोड घेवन येयल्ले आसात. म्हाका दिसता एंड मेरेन तुमी चुकयनासतना कंटिन्युअस हे पळयात, बिकॉज हातूंतल्यान खुबशी म्हायती तुमकां मेळटली, जे मंत्र तुमकां मेळटले, जे मंत्र म्हाका दिसता तुमी घेवन वचपाक शकता. आयज आमी अशा एका व्यक्तीक मेळटा, तेंच्या खातीर आमी स्पेशली तेंच्या क्लिनिकान आयिल्ले आसात. ते म्हणजे डॉक्टर वासुदेव नायक. तेंच्यांनी MD केल्लें आसा. ऑस्टोपॅलॉजी आनी रिफ्लेक्सोलॉजी हे तेंचे खासियत आसा. इवन पल्स डायग्नोसीस ते करता. आतां स्पेसिफिकली हे कितें एक्झॅक्टली, कशें ते ट्रीट करतात, कशें लोकांक मेळटा, कितें एक्झॅक्टली हे टर्म्स आतां आमी घेतले, हें जाणून घेवपाचो प्रयत्न करुया. दोतोर येवकार तुमकां आयच्या ह्या कार्यावळीक. नमस्कार दोतोर. जशें ऑलमोस्ट 23 वर्सां तुमी तुमचे लायफाचे लोकांक मेळ्ळे, हजारांनी लोकांक तुमी ट्रीट केला आसतलें, मेळ्ळा आसतलें. पण सगळ्यांत पयलीं ट्रिटमेंटा कडेन किंवा आमी ह्या विशया कडेन वळच्या पयलीं दोतोर ह्या फिल्डान जावचें, म्हणजे ही स्पेशलायजेशन घेवचें अशें कित्याक दिसलें तुमकां? एक्चुली कितें आसलें, आमच्या सरावंडींग, हांव विलेजूच खांडोळा गणपती वाडा, आनी आमचे हांगा शेतकार भाव खुबशे आसा. ते शेतान काम करून बी तांकां पुरो जावप म्हणून खूब जाम जालो. सुशेग हो नाका मेळना. आनी सुशेग मेळपाक तीं वखदां घेतलीं, गुळयो घेतले इनिसांव, तितक्यात पुरती. हे शब्द खूब खेप म्हज्या मनान घोळटाले. मागीर सहज म्हाका चान्स मेळ्ळो, आयुर्वेदा केलो, आतां MD केली, ऑस्टोपॅथी. हांव शॉर्टकटूच सांगता की बाकीचे फिल्ड्स नाका. आनी जेन्ना म्हाजे कडेन पेशंट येताले तेन्ना हांव पळय सगळे रडोन येताले. कोणाचें हास्यय नासलें. दोतोर म्हाका अशें जालां तशें जाता. सो आय थॉट अबावट डॅट, की विचार केले हे रडोन येता तें म्हाका आय वॉन्ट ए ब्युटिफूल स्मायल. आनी जो पर्यंत मनशाचें हास्य तोंडार दिसना तो पर्यंत मनीस सुखी दिसना. म्हणून हांवें हाजेर खुबशे परिश्रम केले. खुबशे डॉक्टर्स, सिनियर डॉक्टर्स एका तेका मेळोन मागीर म्हाज्या खातीर आनी स्पेशल कॉकटेल केलें. म्हणजे सिंपल सादी भाशेन प्रत्येक मनशाक कळो सारकें. आज मनशाचें कोण प्रेशर आसा, डायबिटीज आसा, कमरान त्रास आसा, हें तकली उसळटा, हें उसळटा, पूण कित्याक उसळटा आनी कशी उसळटा, आनी खंयच्यान सुरू जाता आनी खंयच्यानी एंड जाता, हाजो प्रत्येक म्हज्या क्लायंटाक प्रश्न आसतालो आनी म्हाकाय बीन प्रश्न पडटालो. म्हणून हांवें ऑस्टोपॅथी ह्या शास्त्राक ऑस्ट्रेलियेकसून म्हजे डॉक्टर्सां कडसून हांवें खुबशें ज्ञान घेतलें. ऑस्ट्रेलियाक शिकलें? हय, तितून ऑस्ट्रेलियेसून थोडोसो करून मागीर हांवें गोंयांत मागीर बाकीचे कन्सल्ट डॉक्टर्सां कडून करून घेतले. आनी चडशे आमचे डॉक्टर जाणटेलेच आशिल्ले, वो सिनियर मोस्ट डॉक्टर्स. तांकां कितें आसा की तेंची सेवा करपाक जाय आशिल्ली, जाल्यार तुका नॉलेज दिवपाचें. म्हणटा हांवें तेंची खुबशी सेवा तांकां जाय तशें मना प्रमाणे वागपाक लागलो हांव. तुमी एसिस्ट केलें तांकां? हय. आनी तेंचे कडसून हांव शिक्षण घेवपाची तयारी केली. ते तयारेन खुबशे डिफिकल्ट येयली. लोकांकूय दिसतालें हो कसलो दोतोर, सादो सुदो. म्हणटकूच पेरंट्सां कडल्यान प्रेशर नाशिल्लो अजिबात? वखदां बिखदां चड ना, कांय ना. फक्त खंय आतां हांव कितें कोण मातसो एक्सिडेंट बीन खंय कितें कोणाकूय जालो, झूप करून अशें करप आनी उठप. हांव डॉक्टर काय कोणाक सांगप, ताका उबो करप दिवप, बरें दिसता न्हू, मागीर यू कॅन टेक फर्स्ट एड म्हणून. अशें करून इल्लो हांव डेवलॉपमेंटाक येयल्लो आसा. सो तुमी प्रॅक्टिकल लायफ चड पळयला अदर दॅन सो ते तुमकां स्वताक मनांतल्यान दिसलें? हय, म्हणजे म्हाका दिसपाक लागलो की प्रत्येक मनशाक हो स्पेशल मनीस आसा. आज आमी कंपॅरिजन करता, डिस्टिंग्वीश करता. आतां आवय बापूय जरी आसले तेंचे आनी आमचे फिंगर प्रिंट्स मॅच जायना. आय केम टू नो दॅट आमी हेरिडिटरी जेनेटिक्स म्हणटा, तरी आसतना आमचे फिंगर प्रिंट्स मॅच जायना. सो वी आर युनीक. सो त्या खातीर कोणाकूय हांव पयलीं विचारता, प्रश्न करता, बाबा
हू इज युअर लायफ पार्टनर. तेन्ना तो म्हणटा लग्न जाल्यार तो म्हाजी बाय किंवा आवय, बॅचलर समजा आवय बापूय म्हणटा. मागीर ताका सांगता आवय बापूय सारकेच देव आवय बापूय हांकां आमी वी शूड रिस्पेक्ट, वी शूड ग्रेटफूल फॉर देम बिकॉज ऑफ देम. आमी दोनूच आमच्या लायफान आमी चूज करूंक शकना. एक आवय बापूय आनी एक डॅथ. बाकीचे सगळे आमी चूज करूंक शकता. सो मागीर ताका हांव क्वेश्चन करतालो तुजे फिंगर प्रिंट्स खंय तरी मॅच जाता. आनी आतां आमकां आधार कार्डाक लागून तें सारकेंच कळटा की म्हाजें फिंगर प्रिंट्स तर खंय मॅच जायना. सो आय एम द युनीक ऑफ द वर्ल्ड आनी वी शूड लिव एज ए युनीक, डाय एज ए युनीक. हांव स्पेशल. आमी आज आतां खुबशे आमी कंपेरिजन आनी डिस्टिंग आमी चडशे आमकां कितें दिसता तो म्हाज्या पेक्षा हुशार, तो म्हाज्या पेक्षा असो आसा, तो म्हाज्या पेक्षा असो आसा, हांव कसो आसा. पूण तेजें पळोवन आमी कॉपीज करपाक लागले आनी आमी आमचें अस्तित्व आमच्या भितर आमी नश्ट करपाक लागले. तें अस्तित्वाची जागृत करप हें काम पयलीं केलें हांवें. पूण कोणाक पळोवन तुमकां ही प्रेरणा येयली, म्हणजे कोणाक अशें दिसलें खंय हो टर्नींग पॉयंट खंय आशिल्लो जंय तुमकां दिसलें की बाबा ना आयच्यान हांव अशें करतलो, काय इट वॉज फ्रॉम द बिगिनींग? कशें जालें तें म्हणजे बिगिनींग म्हणजे कशें सुरवात अशी जाली की एक असोच मनीस म्हाका एक इज गोल्ड मेडलिस्ट डॉक्टर SP देशपांडे इन आर्किटेक्चर सेक्शनान, तांच्या वचून म्हाका ही चडशी प्रेरणा गावली की तांकां असो एक प्रॉब्लेम आशिल्लो की तो प्रॉब्लेम तांकां खुबसो सॉल्व जायनाशिल्लो आनी कितें आसा. आनी त्या टायमाक हांव तांकां मेळ्ळ्या उपरांत तेज्या उपरांत हांवें कंटिन्युएशन खुबशें जालें मागीर. सो थंय त्या प्रॉब्लमान तुमी तुमकां स्वताक भरपूर काम करून की तेणें इतकें टफ लायफाक खूब दिल्लें असलें पूण स्वताच्या लायफाक तो म्हाका मेळोन म्हणपाक लागलो, डॉक्टर म्हणपाक लागलो आपणें स्वताक हू इज माय नो बडीज नाव. म्हजे आवय बापूय भाव भुरग्यां सगळ्यांक फॅमिलीक हेका आपणें खूब म्हजें जिवन दिलें. बट नाव नो बडीज. वी रिग्रेट एट ओल्ड एज आनी दॅट शूड नॉट बी इन रिग्रेट इन ओल्ड एज. त्या खातीर हांवें कितें केलें, आय स्टार्ट वीथ द मेकॅनिजम ऑफ द बॉडी. आज हांव डिसीज ऑफ द बॉडी हे वयता थंय डिसीजूच दिसता, दुयेंस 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 आयकूनच लोक कंटाळा. मग त्या खातीर दुयेंस हो शब्द काडून हांवें आय स्टार्ट वीथ द मेकॅनिजम ऑफ द बॉडी. आतां तुमी जी स्पेशलायजेशन तुमची जी एक्सपर्टीज आसा, तुमी म्हटलें ऑस्थोपॅथी आनी रिफ्लेक्सोलॉजी, सो हेज्या बद्दल मातशें तुमी आमच्या ऑडियन्साक सांगा. वॉट एक्झॅक्टली इज दीस ऑस्थोपॅथी? आतां ऑस्थोपॅथी जावं रिस्पिरेटरी आमी स्पायन मायंड हेजेरूच आमी ट्रीट करताले आनी तोच बेज हरशी. पूण तेजें कशें कॅल्क्युलेट करप तें कॅल्क्युलेशन मागीर हांवें सुरू केलें. हांव तुमकां तेंचे बद्दल ऑस्थोपॅथी रिफ्लेक्स तुका फूल एक्सप्लेनेशन कर जालें कोणाचे तकलेनूच वचचें ना. पूण हाजेर हांवें सगळी स्टडी के उपरांत हांवें चिंतलें की मनशाक त्या जो म्हाजे कडेन येता ताका आनंद मेळपाक जाय, ही शूड फील. म्हूण थंय हांवें टर्म्स एंड कंडिशन सामकें सादें केलें, हॅविनेस आनी लायटनेस. हांव क्वेश्चन करता सादो, हाव आर यू तूं म्हणटा, हांव ताका म्हणटा तुका कितें दुयेंस बीन आसा तितकें तूं फॉगेट कर. आनी हांव विचारता इतकीच उत्तरां, हाव आर यू? तो म्हणटा आय एम फायन. हाव इज बॉडी? हे सांगता हेवी ऑर लायट. जाल्यार हांव ताका म्हणटा मागीर हेवी आफ्टर माय ट्रिटमेंट म्हाजी फूल बॉडी कन्सर्न तेज्या उपरांत तूं परत क्वेश्चनींग कर. आउट ऑफ 100 तूं कितको % बरो आसा. जाल्यार तो मागीर कोण 60 म्हणटा, कोण 70 म्हणटा, कोण 50 म्हणटा. सो यू आर परफेक्ट वीथ 50, 70 ऑर 30 मिन्स हाव मच 30% तुज्यो मिस्टेकन एरर्स आनी त्यो मिस्टेकन एरर आमी रेक्टिफाय केले, यू आर 100% न्हू. आनी इट कॅन बी. आज हांवें हें शक्य करून दाखयल्लें आसा. कित्याक प्रत्येकाची बॉडी स्पेशल आसल्या कारणान स्कीन इज ए बीग ऑर्गन. स्कीन इज कनेक्टेड सेल टिश्यू आनी ऑर्गन इज फर्स्ट स्टेज. मागीर आज जेन्ना आमच्या ल्हानपणांत भुरग्यांक तेल बीन ऑयल काडून त्या भुरगें जें रडटालें जावं ताका पेन येवन तें तो जो सावंड बीन क्रिएशन जातालो त्या सावंडाचेर हांवें खुबशें क्रिएशन अरे दॅट इज द इम्पोर्टंट. म्हणजे मेन आमी जे स्किनीक आमी प्रोटेक्ट करीत जाल्यार सेल्स प्रोटेक्ट, सेल्स जाल्यार टिश्यू आनी फोर्थ ऑर्गन. ऑर्गनाक सपोर्ट कितें आसा ह्या तिनायचे लेयरांचे जेन्ना ताका सपोर्ट तेन्नाच तो डेवलपमेंट जातलो न्हू. आनी ताका डेवलपमेंट करपाक आमी भायरसून कितें तरी करपाक, ज्या प्रमाणे आमची झाडां आसा, झाड आमी जमनीन रोयता, जमनीन रोयता ताका सारें मागीर उदक तें जें जें गाय तितकें आमी ताका इनपूट करता त्या प्रमाणे तें झाड इल्लें इल्लें डेवलप जाता. सो मेन सॉयल मदर. सो मदर इज इम्पोर्टंट.
सो आमची स्कीन इज खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी ते स्किनीक जितकी तोखणाय करीत होपुरबाय करीत तितको तूं मानसीक संतुलन फिलिंग जागृत जावप. आतां आमी चिमटो काडला दुखता पण तो बाबा बरो मरे म्हणटा तो स्मायल करता पण आतां एक्शन आनी रिएक्शन जाता. चिमटो आवय गे आई गे म्हणटा तो पूण बाबा बरो मरे बाबा हय आसता बाबा आनीक कर म्हणटा. दॅट इज द फिलिंग्स आमचे स्किनी बद्दल आमचे चामडे बद्दल हें फिलिंग जेन्ना तुका अंतर्मनपणान पावलें तेन्नाच तुजें मायंड म्हणजे सोल तुजें चेंज जाता. आतां फॉर सोलाचें तुका एक सादेंशें एग्जाम्पल दिता की आमच्यो लेडिसांक म्हणजे आमच्या बायल मनशांक चडशी खबर आसा जेन्ना भुरगें कन्सीव जाता तेन्ना आमी धुवाळे म्हणटा आमी कोंकणीन तेन्ना ती कितें कितें खायन दिसता म्हणटा. आपणाक आंबट खान गोड खान तिखट खान अशें दिसता आनी आफ्टर डिलिव्हरी तिका कांयच दिसना. सी इज नो मोर आसा तशिल्लें. मागीर आमचो तेन्ना हांवें विचार केले हू डिमांड्स दॅट सोल डिमांड. सो आमचो सोलाक जें जाय शक्य जाय आवडीचें जाय नावडीचें जाय तें दीत जाल्यार आमचो सोल मायंड बरो जावंक शकता. सो एज रिक्वायरमेंट जशें दिसता तशें खावपाक जाय. म्हणटकूच आतां चडशे आमकां क्वेश्चन आमचे कडेन क्लायंट्स येता म्हाका दोतोर हांव कितें खावं तेन्ना हांव म्हणटा दोतोर कितें खावं सगळें खा पूण एक लक्षांत घे तुका पसता तेंच खा. ते स्वतान डिसायड करपाक जाय. तुवें तुका कितें पसता तें खा. तेन्ना पूण खुबशे हे तुमी जेन्ना म्हणटा हियर स्लायटली म्हाका एड करपाचें कित्याक आमी जेन्ना तूं आय डोंट नो अबाउट यू बट बाकी दोतोरा कडेन केन्ना वता तेन्ना तेजें एक लिस्ट आसता. तुजी गुळयांचें एक लिस्ट आसता आनी एक पथ्य बाबा तेला खायनाका भाजलेलें खायनाका हें खायनाका तें खायनाका हें सदांच इट इज ऑलवेज कोइन्सिडंट विथ युअर मेडिसीन डेली लायफान म्हणजे मेडिसिना प्रमाणे तुजें डायट आसपाक जाय. हितून तुमचें कितें म्हणणें? तेंच आतां पळय होच आतां चार्ट वयता थंय आमकां होच चार्ट दिता प्रेशर डायबिटीज जावं जेवणाचो तेलाचो बिलाचो. पूण कोणूच विचारना बाबा तुका कितें पसता म्हणटकूच कितें पसता तें व्हडलें लिस्ट आसा. त्या पेक्षा हांवें एक धाकटें लिस्ट केलें की तुका कितें पचना. थोड्यांक पळय सांगटा नुस्त्या बाबतींत कोणाक सुंगटां पचना बाकीचें नुस्तें खा मरे म्हणजे अशें. थोड्यांक सुरय पसता थोड्यांक उकडें पसता. पूण तेका मेडिसिनाचें घेणें देणें काय ना. ना म्हणजे तुजी डायजेस्टीव सिस्टीम जी आसा तुजीच आसा न्हू. तुका म्हाज्या पेक्षा तुका चड कळटा न्हू. तूं जेन्ना तोंडान कितें सांगता तेन्नाच हांव तुका वेरीफाय करता तुवें अशें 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 आहा तेन्ना. पूण तुका जाणीव जाता पयलीं तुका जाणीव जाल्या उपरांत तूं म्हाजे कडेन उलयता न्हू. आतां उलटी पळय सर खूब आतां उलटी पळय आमकां सदांच उलटी जायना न्हू. अनडायजेशन जाल्यार उलटी जातलें म्हणजे तुका पसता. सो स्वता डिसायड करप म्हणजे जो पर्यंत तूं स्वताक ऑब्जर्व करिना की हांव कसो आसा म्हाका कितें थंड पसता काय गरम पसता काय म्हाका खंयच्या टायमाक खंयचो सिजनेबल आसता त्या सिजनाक कितें लागता कितें लागना हें तूं डिसायड करूंक शकता न्हू. हांगासर आमचे डॉक्टर गायडलायनची गरज जायना न्हू कित्याक म्हाज्या पेक्षा तुका चड खबर आसता न्हू. पूण तें कळपाक जाय. तें कळपाक जाय तें तेजें तुजें कॉन्सन्ट्रेशन जाय न्हू. तुवें नोट करपाक जाय न्हू. जो पर्यंत तूं नोट करिना तो पर्यंत तुका कशेंच कळचें ना न्हू. सो यू मेक क्लायंट्स रियलायज दॅट डेफिनेटली तुमी तेका हांव तांकां सारके अनुभव दिता. आतां फॉर एग्जाम्पल की एलर्जीक फॅक्टरच खाज येता म्हणून खूब जाण आमचे कडेन येता आनी एज पर द वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन 4000 एलर्जीक टायप. सो आय रजिस्टर पावर टू फायट वीथ एलर्जी. हें म्हाजें हांव चडशें काम करता. म्हण तो सांगता न्हू दोतोर हें खावंक ना पळोवन हें करूंक ना म्हाका तेजी खाज येता कपड्याची साबणाची हें तेजें. सो ताका चेंज करच्या पेक्षा ताका मनान म्हाका खाज येता हुस्को पास्ट इज द वर्स्ट म्हणटा. आज आमी चडशे कोणाकूय एक्सिडेंट जाली कोण मेलो बिलो तो शॉक पास्ट आनी फियर ह्या 3 गोश्टीन जाता. आतां खूब खेपो जाता तेजो आई मेली तेजो बाबा मेलो तेजो भुरगो मेलो पूण तो त्या हितूनसून भायर सरोकूच ना हो प्रश्न. म्हूण तेच्या खातीर आमचे कडेन मेडिसीन आसता पास्टाक बाबा तेचे मायनस सांग जाय. ही वॉन्ट टू लिव विथ द प्रेझेंट म्हणजे आजच्या युगान तो आनी फ्युचर फुडलो हेजेर तो फाटलो मनान जो भोवन विचार जाता तो विचार आनी भंय हय हेजेर तेजे मेकॅनिजेर काम करता. म्हणजे तेजेर तो विसर म्हणजे तो मायनस करता. प्लस कितें जाय म्हाका लायफ फुडें जगपाक जाय तें बीन वेवस्थीत जगपाक जाय. आतां ह्यो फुडलें गांथोडें घेवन फाटीर हें वजन घेवन काय म्हाका शक्य ना. हें वजन खंय तरी ठेवपाक जाय तें मायनस करपाक जाय. पण एवरी डिसीज दीस इज द मेडिसीन अशेंच ट्रीट जाता
दिसता तुमकां? एक्चुली चडांत चड मनशाक भंय हो चड, डर गया तो मर गया म्हणटा तो, आनी भंया खातीर आज पर्यंत कोणूच मेडिसीन दिना. सो तुमी भंयाक मेडिसीन दिता? आमी भंयाकूय मेडिसीन दिता, तेजे पास्टाकूय मेडिसीन दिता आनी तेज्या शॉकाकूय मेडिसीन दिता. तशे पद्दतीन आमी फॉर्मुला आमी यूज करता आनी ते पद्दतीन. आनी सदांच चडांत चड हांव भंय, फाटली गजाल आनी तेचो पावर, तेका कॉन्फिडन्स, म्हाका बाबा आतां जगपाक जाय आनी हांव बरो आसा. जेन्ना हांव बरो आसा तेन्नाच तो फुडें सरतलो न्हू. इवन तुमचें स्पेशलायजेशन पल्स डायग्नोसिसाचेर आसा, ते तुमी कशें ट्रीट करता? पल्स डायग्नोसिस आतां पळय, नाडी परीक्षा म्हणटा. पल्स डायग्नोसिस चडशे आमी सोलर प्लेक्साचेर आनी पल्साचेर आमी म्हणजे गांठ. आज कॉन्स्टिपेशन, डिसेंट्री, डायरिया हे खुबशे प्रश्न येयल्ले आसा. लोकांक कोण संडासाक घट जाता, पातळ जाता, हें येता, पूण तेजे सोलर प्लेक्स म्हणजे गांठ कोणूच व्हेरीफाय करिना. पूण आमी ती पल्स डायग्नोसिसान आमी गांठूय म्हणजे सोलर प्लेक्स आनी गांठ हेजी आमी व्हेरीफाय करता. आनी तेज्या उपरांत तेका तुका कशें दिसता, बाबा दोतोर बरें दिसलें म्हणटा की तेजी कित्याक गांठ कित्याक उरला, तेका क्लिननेस जावं बुरशेपण हेज्या बद्दल तेका जेन्ना डिस्टर्ब जालो तेन्ना गांठ मातशी सरकता. पूण तो सांगता दोतोर म्हाका संडास हांवें खूब टॅबलेट घेतल्यो संडास जावपाक, पूण तो तसोच घेवचीच पडटा. पूण सोलर प्लेक्स म्हणजे गांठ म्हाजी ती सरकल्या ती कोण सारकीच करना. आतां एलिपॅथीन बीन ते गांठी बद्दल कांय उलयच ना, आयुर्वेदान बीन आमचें आसा, नेचरोपॅथी हितूनच आसा. म्हणजे सोलर प्लेक्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ द बॉडी. सो यू डायग्नोज खंयचेय डिसीज आसले जाल्यार पल्साचेर तुमी डायग्नोज करपाक शकता? हांव आज बसून म्हाजो एक्सरे, MRI, CT स्कॅन तसलें कांयच पळयना. सो तुमी पल्साचेरूच? पल्स आनी हेजेरूच आमी केलें, मायंड सेटाचेरूच तेजेर. सो CT स्कॅन बी करपाची रिपोर्ट हाडपाची गरजूच ना? म्हाज्या एज पर माय थिंग, म्हाज्या हेज्यापणे हांव कोणाचो लागाय ना, कित्याक तितून तेज्या जो पण तेज्या मनान तो क्लियर. आनी हांव खूब उलयतां तांचे कडेन. म्हजो क्लायंट आसा तो, आय एम टेकिंग गॉड अपॉइंटेड, टेकिंग गॉड, गॉड इज माय ऑब्जर्वर, आय एम टेकिंग ओनली ह्युमन, दीस इज माय स्लोगन. म्हणजे तेका उलोवपाक हांव खूब चान्स दिता. बाबा तूं सांग, जो पर्यंत तुका उलोवंक दिना न्हू तो पर्यंत तो उलोवंकूच शकना. तेका तेज्या भितरलो डिफरंट, हांव दोतोर आनी हांव पेशंट हें रिलेशन हांव तेंच्या भितर केन्नाच थेयना. सो खंयचेय दुयेंस तुमी पल्स धरून सांगपाक शकता? हय, एका तेज्या खातीर रिपोर्ट्स हाडपाची गरज ना तुमच्या कडेन? तुमी डायरेक्ट आजचो बसून रिकॉर्ड म्हजो जो आसा तोच आसा. दुसरें दोतोर एक विचारपाक जाय की ओवरऑल तुमी जे आतां सांगलें की इट्स बॉडी, मायंड एंड सोल, हे बेज थंयच्यान सुरवात म्हणपाक. हां, सो हेज्या कडल्यान दिसता की खंयचेय दुयेंस जर सारकें जावपाक जाय ह्यो गजाली जाग्यार पडपाक जाय. आतां एक गजाल ते ल्हान भुरगो जावं किंवा जाणटो जावं जाल्यार खंयचो, जशें तुमी म्हणटा ह्युमन बींग फायनली, जाल्यार तो अत्यंत स्ट्रेसान आसा. आयच्या जगान आमी पळयत जाल्यार सगळो कॉम्पिटेटीव लायफ, आनी तो म्हणजे तो रिजल्टाक स्ट्रेसार भुरगो जाल्यार कोण कामाक भुरगो जाल्यार जाणटो दुयेंस आहा म्हणून टेन्शन. जाल्यार हे स्ट्रेसाचेर तुमचे कडेन वखद कितें आहा? बिकॉज दॅट इज अ मिनिमम रिक्वायरमेंट फॉर एवरीबडी इन द लायफ टायम. बरोबर. आतां स्ट्रेस म्हणजे कसो जाला, आतां पळय फॉर एग्जाम्पल आतां सादें आतां 10th आनी 12th एग्जाम आसा, कळ्ळें न्हू. त्या टायमार आवय बापायचो स्ट्रेस की दुसऱ्या भुरग्या प्रमाणे म्हाजो भुरगो तितके मार्क्स घेवपाक जाय. तेन्ना हांव कोणा स्टुडंट आतां येता तांकां, तेन्ना हांव सांगता ताका खंयचे सब्जेक्ट लायक आसा, त्या सब्जेक्टाक ताका डेवलपमेंट करपाचो. तसो ताका सब्जेक्ट लायक आसा काय टिचर लायक आसा हो पयलीं फायंड आवट कर. एकदां टिचर लायक ना जाल्यार ताका ट्युशनानसून, आनी सब्जेक्टूच लायक ना जाल्यार तेजो सब्जेक्टाक ताका भायर काडप आपणें. पूण आज आमी कितें सगळोच ताका अकोमोडेट तो. आनी दुसरी गोश्ट तेणें 90 घेवपूच जाय, 80 घेवपूच जाय, अमकें घेवूं जाय, पूण तेजी कॅपेसिटी आसा 50% घेवपाची. सो हाव वी कॅन फोर्स. म्हणजे खंयच्याच कामाक, घरान आसूं जावं जॉबाक सुद्दां, आतां दुसरो आमचो न्यू फॅमिली कपल्स आसा, तेंच्या लग्नाचो खर्च, हेजो खर्च आनी कितें खर्च आसता पळय, तो टेंशन कित्याक तेणें लोनींग घेतलेलो आसता, कितें कॅल्क्युलेशन की अमक्या पिरियडान हांव म्हजो लोन जातलो जावं अमक्या पिरियड आपलो इन्स्टॉलमेंट बसतलो. पूण तो इन्स्टॉलमेंट बाय मिस्टेक कितें आनी कितें अटकळ्यान तो मिस जालो ताका परत मल्टिप्लाय जालो. सो बिफोर डॅट आमी तो लोड घेवच्या पेक्षा बाबा म्हाजी कॅपेसिटी आसा तोच प्लस मायनसानूच धरीत जाल्यार दॅट इज नो स्ट्रेस न्हू. युअर प्लॅनिंग शूड बी परफेक्ट. आतां सादें एग्जाम्पल, आतां तुमी सर एक 50 किलो वजन घेवंक शकता, हां, जाल्यार हांवें 5, तेणें 5 आनी कोण दिलें 70 जाल्यार तुमी कशें व्हरतले? आनी ते तुमी 70 किलोय वजन तुमी व्हेलें जाल्यार मानेर पे जातलो. सो बेस्ट वे यू कॅन मेक डिस्ट्रिब्युशन 50-50% करा न्हू.
दॅट इज नो स्ट्रेस. पूण आयज इतल्यो तुमच्या सारक्या लोकांनी खूब लोकांक सांगलेलें आसा ह्यो गजाली खुबश्यो परत परत सांगल्यो वता की स्ट्रेस घेयनाका स्ट्रेस घेयनाका, तरी आमी पळयता कितलेशेच लोक ओवरनायट न्हीद पडना, हेवटेन तेवटेन तळमळत आसता, मागीर ते दोतोरा कडेन तुमच्या सारक्या दोतोरां कडेन वता. बट स्ट्रेस रिलिवींग इट इज एवरीवेर हॅपनींग, बट स्टील नाव हेजेर उपाय ना कित्याक दिसता. म्हणजे यूथ जाल्यार रात भर जागो उरता, कितें हांव कळना म्हणटा पूण टेन्शनां ना म्हणटा. आतां कितें आसा, पयलीं म्हणजे युथाची खबर जाता म्हजो अर्निंग सोर्स कितें आसा, एग्जॅक्ट कितें आसा आनी तो हांवें कितको डिस्ट्रिब्यूट करता. पूण आमी कितें म्हाज्या आवयच्या खातीर, भावा खातीर, भयणी खातीर, बायले खातीर आमी तो हें करता, लोड घेता. हां, आनी आमी सत्य सांगना म्हणून तो चड लोड येता. सो तुमी हांगा जे स्ट्रेसा खातीर लोक येता तांकां रियलायज करून दिता देर इज नो मेडिसीन एज सच. देर इज मेडिसीन, आमी दिता. हां, मेडिसीनूय आसा. हांव स्ट्रेसाक, डिप्रेशन, हेका तेका सगळ्याक लागून हांव म्हाजें प्रिपरेशन आसा, हांव प्रिपरेशन करून दिता. पूण सेम टायम तेका हांव कितें आसा की तूं तुजो मायनस खंय प्लस आसा, तो प्लसांसून तुका मायनस करून खंय मेळटा तितको पयलीं मायनस कर न्ही. हां, एज युअर ओन स्वता वखदां घेयनासता, मागीर ओवर एंड अबाव तुमी वखद दिता. हय, आनी चडशे आमचे कडसून म्हाजे केसीस ऑलरेडी हांवें कितें फियर, लॉस ऑफ कॉन्फिडन्स जावं स्ट्रेस लोड, जितक्योय गजाली मनीस म्हणून एज ए ह्युमन बिंग जो आपूण संवसाराचें वजें घेता न्हू, तें संवसाराचें कशें डिस्ट्रिब्यूट करप तेजें सुद्दां हांव तेका प्लॅनिंग सांगता. आतां तुमी ओवरऑल 23 वर्सां हेंच करता, दोतोर खुबश्या लोकांक तुमी मेळ्ळा, म्हणजे खंयचें दुयेंस पळोवंक ना अशें आसचें ना. आय एम जस्ट म्हणजे म्हाका हें दिसता. जाल्यार तुमकां कितें दिसता ह्या लास्ट मे बी 5 वर्सांत खंयचेंच दुयेंस चड वाडला, लोक कसले तरेचो लोक तुमच्या कडेन चडान चड येवंक लागला अशें दिसता? सो गेले 5 वर्सां हेच तुमी यू आर डिलिंग वीथ मोर. 100% आनी आय गिव सॅटिस्फॅक्शन 100%. हेज्या खातीर तुमचो मंत्र कितें? आतां 8 ते 2 म्हणजे 2 वरां आमकां गॅप मेळटा. 2 वरां न्हिदून डायजेशन बरें जाता, यू रिलॅक्स. पूण आज आमी 12-1 सुद्दां आमी काम करता सोदता, पूण काम कंप्लीट करपा पूण यू कॅन सी तितको तूं सकाळीं बेगीन उठ. रातचे रावच्या पेक्षा सकाळीं उठ. आजची 12 आमी आमचो दीस सोंपता. सो 11-12 ही आयची 2 वरां आनी फाटची थोडो, म्हणजे एवरी डे यू आर पेंडींग 2 hours ऑफ युअर वर्क. पर मंथ कितके जाले? 60 वरां ऑलमोस्ट. 60 hours. 60 hours मल्टिप्लाय बाय 12 कर, 720 जाले. म्हणजे एका वर्साक 720 hours यू आर डुईंग लोड टू युअर बॉडी. सो राती जागे रावच्या पेक्षा सकाळीं बेगीन उठा. बेस्ट वे एज दीस इज द नॅचरल शेड्यूल. आनी इफ यू फॉलो, इवन आयज म्हणटा ओबेसिटी इज द वर्ल्ड इश्यू जाल्लो आसा. पूण आज लोक कितें आसा, भूक लागता तेन्ना खायना आनी झेम येता न्हिदाना. दीस इज द व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रॉब्लेम ऑफ एरायजीस. तो टायम ना म्हणटा, हांव टायम ना जाल्यार तुका लग्नाक वचपाक तूं लीव काडटा, मरणाक वचपाक लीव काडटा, खंय फेस्टिवलाक करता लीव मारता, आनी कितें. पूण तुका पर्सनली तुका टायम कित्याक ना? यू हॅव टू मेंटेन युअर टायम न्हू. एटलिस्ट 30 minutes तुज्या खातीर. आतां हांव तुमकां एक सादोसो एक क्वेश्चन दिता की आमी आय लव यू सगल्यांक म्हणटा, थँक्यू आमी सगळे म्हणटा, पूण जी बॉडी आमची डेली सकाळीं ते सांज बसून काम करता तिका आय लव यू म्हणना आनी थँक्यू म्हणना. दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. यू शूड गिव एप्रिसिएशन टू युअर बॉडी. यू शूड लव युअर बॉडी ऑलवेज. पूण आमी तेंच करिना न्हू. आमी सगल्यांक, आमच्या आवय बापूय भुरग्यांक सगल्यांक आमी सगळें दिता. पूण जी बॉडी आमी रातचें न्हिदतना, स्पेशली न्हिदतना, स्लिपींग टायम, थँक्स माय बॉडी, आय लव बॉडी बिकॉज सो फूल थिंग वॉज डन बाय मी. हांवें आजचें सकाळचें आज पासून तुवें म्हाका हेल्थ बरें आसल्यार कामाक साथ दिली, त्या खातीर हांव बरो जिखलो, बरो आसलो, बरो जेवलो, बरो आतां न्हिदलोय बीन. कित्याक? बिकॉज तूं म्हजी बॉडीन म्हाका साथ दिलें म्हणून. सो ऑलवेज यू कॅन थँक्स माय बॉडी, लव माय बॉडी. पूण हें कोणूच करिना. म्हाका खूब बरो मंत्र तुमी दिला. लोकांनी आपल्या स्वताक केन्नाच टायम दिना आनी स्वता खातीर काय करिना. इट इज ऑलवेज यू डू समथींग फॉर अदर्स. आनी तूं आपली अनलेस एंड अंटील तूं स्वताच जाम जावन न्हिदना की जोर येयलो आनी कितें जालें आनी गुळयो घेवन, तो मेरेन तूं आपल्या स्वताचें कांय चिंतना. सो वी हॅव टू मेक दीस शेड्यूल जो तुमी सांगलो तोय, म्हणजे सनरायज टू सनसेट, ह्यो शेड्यूल जर आमी लागीं हाडलो जाल्यार म्हाका दिसता खुबशे दुयेंसाचेर आमी मात करपाक शकता. वी आर हेल्थी. एक्चुली आमी हें देवाचें नेचर कॉन्सेप्ट तो खूब हेल्थी आसा. आज आनी एक तुमकां सिंपल रेमेडी म्हणटा सांगता. आज लोकांचे लिगामेंट, कार्टेरीज, बॅक पेन हे खूब एरायजीस जाला. बरोबर. पूण तें आमच्या फाटल्या जनरेशन कांयच पळोवंक मेळोंक ना. जे दिसा आमी चप्पल बूट घालूंक शकले ते दिसान आमकां हे प्रॉब्लेम सुरू जाले.
कित्याक तर जेन्ना आमी मातयेर चलताले तेन्ना आमची पांयाची तळवट दाट आशिल्ली, गुणो तोपानासलो, कांटो तोपाना कांय ना. जेन्ना आमी जे जोतीं बूट चप्पल ती घालपाक सो तितक्यान आमची पांयाची तळवट खूब मोव जावली, सॉफ्ट जाली. मागीर टायर कशे आमचे 40,000चे बी आमी रिप्लेस 35 करता, तशें आमचे टायर आमकां रिप्लेस करपाक मेळना. सेफ करचे. हय, पूण तेच आमचे फाटल्या जनरेशनाक तेंच्यांनी जी मनशांनी चपलां बीन तांकां लिगामेंट कार्टेरियस बॅक पेन केन्ना येयलीच ना. सो वी आर रिस्पॉन्सिबल फॉर डॅट. कित्याक सपोज तूं दिसाक 10 मिनटां जावं 5 मिनटां मातयेर चलत, उक्त्या पांयान चलपाचो, बेर फूट विदावट स्लिपर, पूण ते लागता न्हू मागीर ते फातर भितर. सो लागता म्हणजे त्या लागल्या शिवाय तूं कसो जागो जातलो. यू आर स्लिपींग. तूं तुजे पांय हे न्हिदलेले आसा. जेन्ना पेन जाता आय हुय जाता तेन्ना यू आर फिलिंग्स अप टू द मायंड. आज थंय वयता पयलीं आमच्या देवळांनी आमी भट आमकां सांगतालो 5 प्रदक्षिणां घाल, 11 100 प्रदक्षिणां, आनी आमी मागीर भटाक वचून सांगताले गुरुजी खूब बरें दिसलें. पूण गुरुजीक आनी ते आमच्या क्लायंटाकूय खबर ना ते मातयेर चल्लो तेन्ना मातशे गुणे बिणे लागून तेजे टोटल बॉडी फंक्शन, मायंड बॉडी सोल फंक्शन जालें. आनी फंक्शन जाल्या कारणान ब्लड सर्क्युलेशन ऑक्सिजन सगळें वेवस्थीत रोल जावपाक लागलें. त्या खातीर ताका फील जालें. पूण तेणें गुरुजीकूय क्रेडीट गेलो, देवाकूय क्रेडीट, पूण आमचेंय क्रेडीट येयलो. त्या खातीर ते शास्त्र शास्त्रा पासून आमी पयस गेले. व्हेरी नायस. दुसरें आतां आमचें वेस्टर्न स्टायल आमच्या कॉन्स्टिपेशनचे प्रॉब्लेम मेन एरायजीस जाता. कित्याक आज वेस्टर्न आमचे टॉयलेट जाल्या आनी आमचे इंडियन जे आसा तेजे पासून आमी पयस गेल्या. पळय आमी म्हणजे तुका फॉर्मुला सांगता. जेन्ना आमी इंडियन बसताले तेन्ना आमी अशे बसताले तेन्ना आमचे ओपन जातालें चड. आतां वेस्टर्न सारकें 50% ओपन. सो युअर स्टूल इज 50%. संडास तुका 50% जालें. म्हणून आज कॉन्स्टिपेशन खूब एरायजीस जालें. पोट साफ जायना. पोट कितें जेन्ना आमी बसताले तेन्ना आमी बसले की ना ते सगळें ओपन जातालें, म्हणजे दारां उक्तीं जातालीं. आतां आमी अशे वयर बसले 50% न्हू, मागीर हो ताण येनाशिल्लो न्हू. करेक्ट. ह्यो खूब आमी कितें आज आमी आमच्या नेचराक वचून खुबशे पयस केले. आनी म्हूण आमी फक्त सायन्स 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 म्हूण गुरफटत जस्ट लायक सिल्कवॉर्म. वी मस्ट बी जस्ट लायक ए स्पायडरमॅन, कोळी जावं. पूण आमी तें ना, आमी एन्जॉयमेंट सगळें विसरले. म्हाज्या पेक्षा तूं, तुज्या पेक्षा हांव, कंपिटिशन लायफाचेर चड आनी कम्फर्टेबिलिटी चड. हय, म्हणजे कितें आतां फॉर एग्जाम्पल आतां आमी सोफा घेतलो आनी जावं मॅट्रेस घेतले. आज आमी सोफार बसता तेन्ना आमचे कुले भितर वता, हिप्स गो इन. पूण आमी आतां तुमकां अशें बसयलां हांवें तें कितें हांव आतां इरेक्ट आसा, तुमी इरेक्ट आसा पळय, तुमी अशें जाताले. कित्याक सॉफ्ट आसता तेन्ना आमचो तो प्रेशर आसा तो कुलो आमचो भितर गेलो तेन्ना L1 L5चे पेज येयलो, कमराचे पेज येयलो. आनी आमकां कित्याक येयलो तेका तशेंच आमचें कुलचें मोव आसता तें आमच्या कुल्याचो पोर्शन आनी हो पोर्शन तो भितर आनी मागीर अशें बेंडींग येता पळय, कव येता पळय. सगळे सायंटिफीक रिजन. म्हणून आज म्हाज्या सुद्दां क्लिनिकान हांवें जस्ट चादर घेता, जस्ट 1 इंच इज इनफ, नॉट मोर दॅन दॅट. सो लोकांनी ज्यो गादयो घरान घातल्या बेडार कितें जालां त्यो दाट आसपा जायना. कितें जालां आतां स्लीप वेल म्हणटा तो एडवर्टायजमेंट, स्लीप वेल म्हण नॉट वेल, यू फूड टू फॉल इन द वेल. दॅट इज द मिनींग जाल्लो आसा. म्हणजे आज आमी जितकें मॉडिफिकेशन म्हणजे सायंटिफीक म्हणटा, सायन्साची बेज आसात पूण नेचर बेज इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन दॅट. करेक्ट. म्हाका दिसता खूब इन्फॉर्मेशन आहा तुमच्या कडेन. म्हाका दिसता दीसभर बसल्यारूय कमी जातले. तुमी खुबश्यो गजाली म्हाका दिसता आमच्या ऑडियन्साक सांगिल्ले आसा, जावं ते न्हिदपाचे आसूं जावं ते प्रॉब्लम्स. म्हाका दिसता खुबशे ट्रिटमेंट तुमी ऑनलायन दिले लोकांक. तुमी वेळ दिलो आनी खुबश्या गजालींचेर उलयले. आमचो टायम सोंपलेलो आसा म्हणून आमकां हांगाच सोंपोवचें पडटा. पूण तुमी वेळ दिलो आनी ह्या सगळ्या विशयांचेर बॉडी मायंड सोल हें एकठांय कशें करप हेजेर थोडक्यान आमच्या व्हिवर्सांक सांगलें. तेजे खातीर देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार. हे आशिल्ले डॉक्टर वासुदेव नाईक. तांच्यांनी म्हाका दिसता आमचें लायफ कशें जावचें आनी कशें आमी जगचें हेजेर थोडक्यान तुमकां मॅसेज पावयल्लीच आसा. तुमी डेफिनेटली खांडोळा हांगा येवन तांकां मेळपाक शकतात. तांचे डिटेल्स तुमच्या स्क्रिनाचेर आसा. पण तुमकां ह्या इंटरव्यूच्या मार्फत जाल्यार म्हाका दिसता बेजीक गजाली जे लायफान आमी जगपाक जाय तेज्या बद्दल मॅसेज पावल्याच आसतली. आमी परत तुमच्या फुड्यान येतले एक नवो इंटरव्यू घेवन. तो मेरेन पळयत रावात तुमचो आवडतो चॅनल प्रायम. तुका कितें जातालें? म्हाका पार्किन्सन जातालें, हात पांय हालताले, हां. बरोवंक जायनासलें, तें बरोवंक जायनासलें. मागीर हांव येयलें आनी येयल्यान तेजें रोगडो एकदम बरें आहा आनी तें करून तूं बरें जातलें म्हणून आनी पावडर दिलो तेणें म्हाका पिवपाक. तो पावडर घेवन सदांच घेवंक जालो सकाळीं सांजे दनपारां. मागीर तें घेवन हांव मातशें बरें जालें.
पूण हांवें सोडूंक ना रेगुलरली येयत रावली 3-4 वर्सां देखून हांवें रेगुलरली ट्रिटमेंट केलो हे पावडर आनी रगडो आतां कितलीं वर्सां जालीं तुका आतां आतां 3-4 वर्सां जालीं तेज्या पयलीं तुका एक्चुअल कितें जाता आनी म्हाका BP आसली हाय BP त्योय आतां दोतोरान सांगलें म्हाका वत दिनाका BPचें आतां बरें जालां हांव BP लागून ओके आनी रगडो एकदम बऱ्याक पडलो म्हाका सर्कुलेशन बरें जाता आनी सगळें जायते आनी जायते कितें ना कितें जातालेंच आतां तें कांय ना सगळें काबार जालें जाल्यार घुमट बाय येताली तिवूय येयना कान बरो नासलो म्हजो तो देखून बरो जाला आतां जायते कितें आमकां विस्वास आसा तर सगळें जाता हांव हे मनान येता रगडून दोतोर म्हाका बरो करतो म्हणून आनी हे म्हणजे तकलेन दवरून हांव हिंगा येता दोतोर रगडटलो आनी हांव बरें जातलें अशें म्हणटा चलपाक बीन सगळ्यां सुटसुटीत जाता हांव चलपाचें म्हाका प्रॉब्लेम जावंक ना ओन्ली हात आनी पांय हालताले इट वॉज व्हेरी सिरियस थिंग आनी तें हें वखद घेवन आनी रगडो करून हांव बरें जालें